नमस्कार गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनान हा प्रणिता रेडकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां आदी पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। गोयच्या मुख्यमंत्र्यान प्रधानमंत्र्याक दिली भेट। गोयच्या उदरगतीचेर जाली चर्चा। पेडण्या बेकायदेशीर रेंव काडपी 31 बोटी केल्यो जप्त। वेलिंगकरान सगळ्या गोंयकारांची बेगोबेग मागची माफी, नाजाल्यार पुलिसांनी वेलिंगकराचेर बेगोबेग कारवाय करपाची, पाशेकोची मागणी। सरकारान बेगोबेग मिना खणी सुरू करच्यो, बेकार आशिल्ल्यांक 15,000 रुपया भत्तो दिवचो अशी मागणी अखिल भारतीय कामगार संघटना काँग्रेसीन केल्या। 56 वर्सां उपरांत पयलेच फावट काजू पिकावळीचे 50% लुकसाण। आणि राज्यांतल्या 12 म्हालांतले आपत्ती व्यवस्थापन कक्ष 15 मेच्यान जातले सुरू। 24 वरां हे कक्ष सेवा दितले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिल्या। आणि आता खबरो विस्तारान। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान शुक्रारा परत एक फावट दिल्लीचो दौरो केलो। दिल्लीन ताणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची भेट घेवन वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली अशी माहिती मेळ्ळ्या। तशेंच गोंयच्या उदरगती खातीर कशे तरेन वाटचाल करची ह्या विशीं लेगीत तांचें उलोवप जाल्ल्याचें सुत्रां कडल्यान कळ्ळां। डॉ. प्रमोद सावंतान मुख्यमंत्री पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत ही तांची दुसरी खेप। पोरासकडे न्हयभाग हांगच्या तेरेकोल न्हंयेंत कॅप्टन ऑफ फॉर्टन बेकायदेशीर रेंव काडपी व्हड्यांचेर धाड घातली। दुसऱ्या फावटी घातिल्ल्या ह्या धाडेंत 31 व्हडी जप्त करून तांचेर कारवाय केली। ही कारवाय कॅप्टन ऑफ पोर्ट उपसंचालक शिरसयकार हांणी फ्लायिंग स्क्वॉडचे अधिकारी आनी पेडणे मामलेदार अनंत मळीक, पेडणे पुलीस निरीक्षक विक्रम नायक हांच्या सयत ही कारवाय केली। Hi, Swami. Again, joint raid has been held with the captain of ports and the information which we received from the sources and the captain of port. Again, we held a raid over here at Naibag, Poraskade, and total altogether 31 boats. I mean, that our entire boat was it is not in the river. It is bank of the river side in सगळ्यो वयर काडलेले आसा. टोटल 31 आसा. ती व्हेरिफिकेशन कॅप्टन ऑफ पोर्ट चालू आसा तेंगेलें. And whether it is registered or not, it is there. They under then तेच्या provision प्रमाणे ते verify करतले. Now entire boats has been handed over to us for the guard, and according to that आमी हांगा police लायत. सरकारान मायनिंगाचेर आपले धोरण बेगीन थारावचे, जायना जाल्यार दरेका मायनिंग बंदीक लागून बेकार आशिल्ल्यांक 15,000 रुपया भत्तो दिवचो अशी मागणी अखिल भारतीय कामगार संघटना काँग्रेसीन केल्या। सरकार मायनिंगे विशीं फकत फोटी मारता, कांयच करिना असो आरोप AITUCचो आदवोगाद सुहास नायकान केला। मायनिंग महामंडळाचे आश्वासन दिले, मात अजूनही पत्तो ना अशी कागाळ ते करतात। काहीतरी एक ब्रॉड फ्रेमवर्क पॉलिसी सरकारान गोयच्या मायनिंग क्षेत्राबद्दल काडपाक जाय। कित्याक फ्रॉम 2012 we are continuous 2014 in fact we are continuously listening that mining 2 महिन्यांनी चालू जातले, 6 महिन्यांनी चालू जातले, फुडल्या 3 महिन्यांनी चालू जातले,
इतलें की the government, the very same government in the last tenure declared on the floor of the assembly की they are forming the state owned corporation. म्हणून ताजी पॉलिसी अजूनही झाली ना. कुटणे गावात रमेश नाईक म्हणून ताणें आत्महत्या केल्ली आसा आनी चिटी बरयल्ली आसा की ही आत्महत्या आपूण मायनिंग बंद जाल्या कारणान करता म्हणून. इट इज अ सिरियस थिंग. सो आमची मागणी आसा की जो म्हणसर सरकार गोंयांत मायनिंग चालू करिना तो म्हणसर तांकां रिटेन्शन अलावन्स 15,000 पर मंथ दिवपाक जाय. आनी ही आमी सरकारा कडेन मागणी दवरतले मे दिसा आनी ती सोडोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आदलो मंत्री मिकी पाशेकोन सुभाष वेलिंगकरा आड कोलवा पुलीस स्टेशनान कागाळ नोंद केल्या. सुभाष वेलिंगकरान गोंयचो साहेब फ्रांसीस झेवियर विशीं केल्ले वक्तव्य बद्दल तिडक उक्तायली. वेलिंगकरान सगळ्या गोंयकारांची बेगोबेग माफी मागची नाजाल्यार पुलिसांनी वेलिंगकराचेर बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी केल्या. वेलिंगकरान केल्ले वक्तव्य गोंयांतली शांतीताय इबाडटले अशें ताचें म्हणणें. गोंयची पर्दा आतां चिंतू पडलो आहा. आयज इतले आमदार आहा. रुलिंगान आयज 23 जाण सुमार आहा. आयज हेजेर कोणे एक शब्द काडूं ना म्हणटकीर लोकांक कितें मेसेज पावता आयज हे सरकार हेचेर टिका करना कित्याक तेजेर ताका मेळूं ना अशें हे लोकांचे आयज मनाना. सो म्हजी सांगणी इतलीच ह्या सरकाराक जरी तर तुमी ह्या सुभाष वेलिंगकराक तरी तुमी ताका सपोर्ट करिना जाल्यार हांवें तेजेर कंप्लेन केला कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर. त्या कंप्लेनाचेर तुमी ताबडतोब एक्शन घेयात. आयज मुख्यमंत्री आसा होम मिनिस्टरूय आहा. आयज जरी तर हेजेर तर एक्शन घेना जाल्यार आख्खे गोंयाभर एक मेसेज क्लियरली पावली आनी पावतली की सरकार जो आयज गोंयाचे राज चलयता आसा तो सरकार हो सुभाष वेलिंगकराक सपोर्ट करता म्हणून सरकार एक्शन घेना. पुलीस जर एक्शन घेना जाल्यार एका तो एस्कॉर्ट फ्री केलो जाल्यार ह्या सुभाष वेलिंगकर असले आनीकूय 10 उत्पन्न जातले फुडाराक आनी गोंयांत आमचो पीस आहा तो आयज पिड्ड्यार करतले काबार करतले. आडवेळेच्या पावसाक लागून काजूचें पीक 50% देंवलां. ह्या फाटल्यान 56 वर्सांतले सगळ्यांत कमी पीक. घस्त करून पिकावळीचें लुकसाण जाल्ल्यान उद्देग धंदो करप्यांक भायल्या राज्यांतल्यान पीक हाडचें पडटा. पीक खूब कमी मेळिल्ल्यान घाऊक किमती लेगीत वाडल्या. 130 रुपया किल आशिल्लो तो आतां 138 ते 140 प्रति किलोचेर पावला. शेतकी संचालक निवेल आल्फोन्सो कडेन संपर्क केलो तेन्ना ताणें सांगलें काजू वांगडा आंब्याच्या पिकाचेरूय परिणाम जाला. गोंयच्या शेतकारांक आडवेळा पावसाक लागून वादळ वाऱ्याक लागून नुकसानाक तोंड दिवचें पडटा. शेतकारांक लुकसाण भरपाय मेळटली तांकां वाठाराचो शेतकी अधिकाऱ्या कडेन वचून अर्ज करचो पडटलो अशें आल्फोन्सोन सांगलां. जाल्यार 70 म्हालांत लेगीत सुपारीच्या पिकाचेर ह्या आडवेळ्या पावसाचो परिणाम जाला आनी कांय सुपारेचें पीक काळें पडिल्ल्यान ते कमी मोलान विकचें पडटा अशें सुपारी शेतकार चंद्रकांत गावसान सांगलें. आपत्ती वेवस्थापना खातीर सरकार आतां हेर स्वयंसेवकांची मजत घेतले. राज्यांतल्या सगळ्या 12 म्हालांतले आपत्ती वेवस्थापन कक्ष 15 मेच्यान सुरू जातले. 24 वरां हे कक्ष सेवा दितले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. पावसाळ्याच्या काळांत आपत्ती वेवस्थापन सक्रिय करपा खातीर बसका जाली. यंत्रणेचो नियाळ घेतलो अशें महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. ह्या खेपे विद्यार्थी तशेंच सामाजीक कार्यकर्त्यांक आपत्ती वेवस्थापनाच्या कामांत वांटो घेवपाची संद आसा अशें ताचें म्हणणें. डेंगू मलेरिया खातीर सरकार जापसालदार आसा अशें मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान सांगलें.
आमदार संकल्प आमोणकर म्हणटा एकवटान बसका घेवन हो प्रश्न सुटावो करपाची गरज आसा. तशेंच PWD, विद्युत अभियंतो, मुरगांव पुलीस आनी हेर 300 वयर घराब्यांत रावपी GRB कॉलनी वाठारांत संयुक्त पळोवणी केली. ह्या वाठारांत वाडपी चोरांची घटना संबंदीत आशिल्ले. ह्या विशीं आमोणकरान मुरगांवचे पोलीस निरीक्षकाक म्हायती दिली. ह्या वाठारांत विजेचोय त्रास लोकांक सोंसचो पडटा. हो प्रश्न सोडोवपाक अभियंत्या कडेन चर्चा केल्या. दुसरें म्हळ्यार सडा वाठारांत कोयराचो प्रश्न सोडोवपा खातीर कोयर वेवस्थापन मंत्र्या कडेन चर्चा करतलो अशें ताणें सांगलें. It is more prone to this thing dengue, malaria and other vector-borne diseases लागून चड prone आसा हो. सो हो जो केसीस बीन हांगा वाडपाक जायना म्हणून तुमी कितें मिटींग बीन घेतल्या अर्बन हेल्थ सेंटरा वांगडा बी कितें? डेफिनेटली हांव मिटींग घेतालो. ही तुमी जी गजाल सांगला ती आय ऑल्सो एग्री विथ यू, कित्याक ही एरियेचेर आमकां डेंगू मलेरियाचो खूब इफेक्ट जावपाक लागला आनी हेज्या फाटल्यान जर रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आसलेलो. कित्याक लागून ही जी वयर टँक्स आसा तुमी मुद्दाम पळया GRBचे वयर टँक्स आसा पळय ते टँक्स अशी शेबी कंडिशनान आसा. त्या टँक्साच्या भितर कसलेच मेंटेनन्स ना, कांय ना. कबुतरां जावं कावळे जावन हे सगळे पक्षी भितर पडलेले आसा. तांकां थंयसून हे केलेलें ना, क्लीन केलेलें ना. आनी तेज्या भितर तुमी पळयलें जाल्यार सगळी ते झारी वीच इज अ प्लेस फॉर देम. डेंगू जावपाक, मलेरिया जावपाक तांकां एक चान्स मेळ्ळो आसा हे टँकीनी. सो हे म्हाका दिसता की हे खंय तरी हांव तेच आतां तेंचे कडेन उलयलेलो आसा JE कडेन, सुपरवायझरा कडेन, कित्याक बाबा एक जॉयंट मिटींग घेवन आमचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड तशेंच PWD, सिवेज डिपार्टमेंट तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन एक जॉयंट मिटींग घेवन हे इश्यू सॉर्ट आउट करपाक सोदतालो हांव. गोंय पुलिसांनी सुरू केल्ले समाधान येवजणे खाला दर शेनवारा पुलीस उपमुख्यालयात उप अधीक्षक लोकांच्यो कागाळी आनी अडचणी आयकून घेवन त्यो सोडोवपाचो यत्न करतले अशी म्हायती पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हाणें दिली. मडगांवचे दक्षिण गोंय पुलीस उपमुख्यालयांत घेतिल्ल्या बसकेंत पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग उलयताले. ह्या बसकेंत विंगड धर्मांतले लोक हाजीर आसले. लोकांनी कागाळ करतना मनांत कसलोच भंय बाळगुचो न्हय. पुलीस लोकांचे रक्षक जे जण एकल्यान मतींत धरचें. लोकांक संरक्षण दिवप ही पुलिसांची लागणूक अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. ये लोग हर शनिवार को किसी एक थाने में बैठ के लोगों की शिकायतों का निपटारा करेंगे, क्योंकि लोगों की शिकायतें होती हैं. कई बार PI नहीं अवेलेबल होता है, PI अपने किसी इलाके में गया है या किसी कोर्ट के उसमें गया है या किसी कानून व्यवस्था में बिजी है, किसी क्राइम सीन पे बिजी है. तो हर शनिवार को जो हमारे SDPOs हैं, DSP साहबान हैं, वो लोगों की शिकायतों का निपटारा भी करेंगे ताकि वहीं पर ही डिसाइड हो जाए, तय हो जाए कि इसमें क्या कार्रवाई होती है और क्या एक्शन बनता है. गोंय राज्याच्या ऑल इंडिया ट्रेड नेटवर्क आशिल्ले संस्थे खाला आशिल्ल्या सगळ्या कामगार ह्या फावट निर्णय घेतले. पणजे शहरांत एक भव्य मोर्चा 1 मे दिसा मनोवपाक. पणजे शहरांत ह्या दिसा एक रॅली आसतली आनी एकठांय येवन एक मोर्चा आसतलो. गोंयांत कुशळटाय आशिल्ल्या कामगारांक 750 रुपया आसपाक जाय तर समकुशळ कामगारांक 825, कुशळ कामगारांक 910 तर चड त्रासान काम करपी कामगारांक 1000 पगार आसप गरजेचो अशें क्रिस्टोफर फन्सेकान सांगलें. आंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय आणि राज्याचे जे कामगार वर्गाचे जे आणि सामान्य लोकांचे प्रश्नाचेर आमी फोकस करतले. चड आणि चड ताचेर आमी फोकस करून ताचेर चर्चा करून सभे मजार ते मांडटले. विथ द DA, dearness allowance, every 3 months dearness allowance is revised and they get a better deal. The unorganized workers under minimum wages, for unskilled workers, then semi-skilled, skilled and highly skilled get higher salary. आम्ही म्हणला कमीत कमी पगार गोंयान
अकुशल कामगाराक 750 रुपया दिसवाडो म्हणून आसपाक जाय. समकुशल 825 रुपया आसपाक जाय. कुशल स्किल्ड कामगारांक 910 रुपया आसपाक जाय आणि हायली स्किल्ड कमीच म्हणल्यार 1000 रुपया आसपाक जाय. भारतीय जनता पक्षाच्या काणकोण मंडळान विजय संकल्प पूर्ती मेळाव्याचे आयोजन केला. हो मेळावो आयतारा 1 मे ह्या दिसा सांजे वेळा 5 वरांचेर चावडेर गायतोंडी खेळा मैदानाचेर जातलो. ह्या मेळाव्याचे औचित्य साधून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, सभापती रमेश तवडकर, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, आमदार उल्हास तुयेकार, आमदार दाजी साळकार हांचो भाजपा मंडळ आणि काणकोण नागरिका वतीन नागरी सत्कार जातलो. ह्या वेळार भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हाजीर रावतले अशी माहिती मंडळ अध्यक्ष विशाल देसाय हांणी दिल्या. ह्या वेळार सरचिटणीस विशांत गांवकार, दिवाकर पागी, दक्षिण गोंय उपाध्यक्ष महेश नायक, उपाध्यक्ष शाबा नायक गांवकर, सचिव संजीव तिळवे हांणी श्रीस्थळ घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन अशी माहिती दिली. संत सोयरोबानाथ आमगे सरकारी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय विर्नोडे, कोंकणी विभाग गोंय विद्यापीठ आणि उच्च शिक्षणीक संचालनालय गोंय सरकार हांच्या जोडपालवान बिरेस्तारा 28 एप्रिल आणि शुक्रारा 29 एप्रिल अशे 2 दीस राष्ट्रीय अक्षर महाबळेश्वर हो परिसंवाद आयोजित केल्लो. ह्या परिसंवादांत वेगवेगळ्या प्रपत्रांतल्यान महाबळेश्वर सैल हांच्या साहित्यीक योगदानाचेर परिचर्चा जाली. काल दनपारा 2:30 वरांचेर समारोप सुवाळो जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून नामनेचे भारतीय साहित्यीक निर्मल कांती भट्टाचार्यजी, मुखेल वक्ते आणि अध्यक्ष म्हणून ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत कोंकणी साहित्यकार दामोदर मावजो आणि अक्षर उत्सवाचे मानकरी म्हणून महाबळेश्वर सैल हाजीर आशिल्ले. सरकारा विरोधान टिका करप्यांचेर सर्रासरपणान लावपान येवपी देशद्रोहाच्या बंदीवी कलम 124 चो पुनर्विचार करपाची गरज आसा. राजद्रोहा बाबतीचे हे कलम 1870 वर्सांचे आसून ब्रिटीश कालीन कलमाची सध्या खरीच गरज आसा काय असो प्रश्न राष्ट्रवादी काँग्रेसचे अध्यक्ष शरद पवार हांणी कोरेगांव भीमा चौकशी आयोग फुडें प्रतिज्ञापत्र सादर केलां. सध्याच्या कायद्यान तातूंत गरजेची सुधारणा करपा विशीं शरद पवार हांणी प्रतिज्ञापत्रांत केल्ली ही विधानां लक्ष ओडपी आसात. बंदवी, UAPA म्हायती तंत्रज्ञान कायदो, फौजीदारी दंड संहिता तशेंच इतर सुधारणा करप गरजेचें आसा. तशेंच प्रसार माध्यमांनी दंगल सदृश्य परिस्थिती टाळपाक अधिकाराचो योग्य वापर करपाक जाय अशें शरद पवारान जाहीर केल्ल्या प्रतिज्ञापत्रांत म्हणलां. सकाळ समूहाच्या यंग इन्स्पिरेटर्स नेटवर्कान घडोवन हाडिल्ल्या करियर गायडन्स ऑपॉर्च्युनिटीज आफ्टर डिप्लोमा ह्या विशया खाला श्री दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्सांत सत्र जालें. फॉक्सबॅरी टेक्नॉलॉजीजचे CEO शेखर भट हे मार्गदर्शक म्हूण हाजीर आशिल्ले. जिविताचे वाटे बद्दल उलोवप जायना, त्या खातीर उलोवप गरजेचें आसा. कंपनीन खुबश्यो संदी आसात आनी लोकां खातीर मागण्यो आसात, पूण योग्य वेळार करियरच्या मार्गदर्शन मेळना. कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांनी करियर गायडन्स कार्यावळ घडोवन हाडला, त्या खातीर तोखणाय केल्या. गोमंतक यंग इन्स्पिरेटर्स नेटवर्क आमच्या हितून एक करियर कावन्सिलींग
सेशन ऑर्गनायज केल्लो आमकां खूब हेल्पफूल पडलो बिकॉज आमी अशा खुबश्या गोश्टी कडेन एक्सपोज जाले खुबश्यो गोश्टी आमकां क्लियर आउट जाल्यो खुबश्यो फिल्ड आमकां जे खबर नासले ते आमकां कळपाक लागले की बाबा की हे फिल्डांत साकून आमकां मोर आमकां शिकपाक मेळटलें आनी आमकां इवन त्या हितून नॅटवर्कांतल्यान आमकां वेगळ्या वेगळ्या लोकांक नॅटवर्क करपाक मेळटलें वेगळ्या लोकां कडेन मेळपाक मेळटलें आनी ते तशें म्हणटा की आमी अशे स्कील डेवलपमेंट प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करतले ते आमकां खुबशे हेल्पफूल पडटले बिकॉज सगळ्योच गोश्ट्यो कॉलेज करपाक शकना थोड्यो गोश्टी आमकां भायल्यान घेवच्यो पडटा आनी त्यो आमकां अशी यंग इन्स्पिरेटर्स नॅटवर्क दिवपाक शकता. Young Inspirators Network, along with Gomantak, had organized a very fruitful career guidance session, which we all enjoyed and we found it very fruitful. Especially, we thank Shekhar sir, who gave us a lot of insights of what of careers, various careers which we didn't know. I personally didn't knew certain careers which I came to know today. So, which will help us a lot in our future career planning. आदले उपमुख्यमंत्री आणि केपेचे आदले आमदार बाबू कवळेकरान केपे मतदारसंघाचो जायतो विकास केला. फाटल्या 3 वर्सां सावन केपे मतदारसंघाची आणि खास करून मोरपिल्ला पंचायतीची बरीच उदरगत ताणें केल्या अशें मोरपिल्ला गांवचो सरपंच तुळशीदास वेळीप हाणें मोरपिल्ला घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगले. बाबू कवळेकरान आपल्या कार्यकाळांत ह्या पंचायतीन सुमार 150 कोटी उदरगती खातीर वापरल्यात. मात ह्या उदरगतीचे श्रेय केपेचो नवनिर्वाचित आमदार एल्टन डिकॉस्टाक घेवंक सोदता आनी ताणें तशें करचें न्हय असो सल्लो आदले सरपंच खुशाली वेळीप हाणें ह्या वेळार दिल्या. आज जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी मोरपिल्ला पंचायत आनी त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टी केपें मंडळान जी घेतिल्ली आसा ते सांगपाचें म्हळ्यार एकच उद्देश की जेन्ना पयर एल्टन फर्नांडीस एल्टन डिकॉस्टा जो आतांचो आमदार जो इलेक्ट जाल्लो तो हांगा आयलो आनी एक आमचे मोरपिल्ला पंचायतीन एक G7 फंक्शन आशिल्लें आनी तेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आपूण बोरवेलाचें उद्घाटन केलें आनी वायडनींग ऑफ रोड आनी हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड जे आसा सगळें आपूण करतलो म्हणपाक लागलो आनी थोड्या दिसां भितर आपूण अशें करता म्हणपाक लागलो आनी सगळें श्रेय जें आसा आपूण घेवपाक सोदता हें आमकां नदरे आयलें ताका लागून हें प्रेस कॉन्फरन्स आमकां घेवपाक पडलें. डॉक्टर भिकाजी घाणेकर भांगरायो यादी ही साहित्यीक डॉक्टर भिकाजी घाणेकर हांच्या साहित्याचेर आधारीत सांस्कृतिक संगीत कार्यावळ पणजेच्या मिनेजीस ब्रागांजा सभाघरांत 28 तारखेर आयोजीत केल्ली. डॉक्टर भिकाजी घाणेकराच्या यादींत तांच्या कवितांचे वाचन आणि तांच्या रचनेचे गायनाची कार्यावळ जाल्ली. भलायकी संचालनालयाचे आदले उपसंचालक अष्टताशी साहित्यिक डॉक्टर भिकाजी घाणेकर 28 फेब्रुवारी 2022 ह्या दिसा संवसाराक अंतरले. भलायकी विशयांचेर ताणें साबार कोंकणी मराठी इंग्लीश दिसाळ्यांनी बरीच वर्सां लिखाण केलां. रोमी कोंकणीनूय तांची पुस्तकां आसात. डॉक्टर घाणेकर 8 वर्सां गोंय सांस्कृतिक आनी समाजीक केंद्राचे अध्यक्ष आसले. सर्कस, सपन, गोवा, रोग आणि उपाय, महाभारत गीता, चॉकलेटी, कृष्ण गीता, रंग्याळी जीन, खेळणी, चेंडूची भोंवडी, स्वप्न सरिता, पिकनिक, पिपिरमिटा, क्रिकेट, संसाराचे सपन, मेडिकल डिक्शनरी, भलायकी, भुरग्यांची भलायकी, पतंग, बारीक सारीक दुयेंसां, भलायकेचो राखणदार, भलायकी एक गिरेस्तकार, प्रथमोपचार, भलायकीची संजीवनी, आमचो दोतोर अशी जायती पुस्तकां सोदूनय मेळची ना. 28 डॉक्टर भिकाजी घाणेकर सोंपले पूण आपल्या बरोवपांतल्यान गुणांतल्यान वागणुकेंतल्यान ते सदांच आमच्या मनांत जिवे उरतले आनी आमकां प्रेरणा दीत आसतले. डॉक्टर भिकाजी घाणेकर असले व्यक्तिमत्व आमचे मदें जिवे उरप म्हणजे समाजाचे राज्याचे आनी देशाचे बरेपण म्हणून येता. भिकाजी घाणेकराची वळख म्हाजी कोंकणी लेखक संघांतल्यान जाली. असो एक मनीस येतालो मदींच कवी संमेलन चलत आसतना आपली कविता म्हणटालो, दोन मिनटां रावतालो आनी उठून वतालो आनी म्हाका एक तरेचो हें येतालो म्हळ्यार अशें
हो मनीस आपली कविता वाचलोच गेलो. पळयल्यार मागीर म्हाका कळ्ळें तो दोतोर आशिल्लो, ताका पेशंट रावताले आनी तो आपली उमेद दवरपा खातीर हांगा येवन आपली कविता वाचलो आनी रोखडो वतालो. वास्को बाह्य विकास आराखडो 2030 तत्काळ 2 म्हयन्यांक खातीर निलंबीत करपाचो निर्णयाचो चिखले बायो क्रुसेट दिसा स्वागत केला. वास्को ODPCIत सगळे ODP स्थगीत दवरपाचो आनी ह्या ODPंत आसलेल्या त्रुटी फेरफार दुरुस्त करपाचो राणेन निर्णय घेतला. ताका आमी पुरायपणान सहमत आसात, अशें सेंट जेसिंटो बेटार पत्रकारांकडेन उलयतना सांगले. तर आयचे फर्स्ट बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव प्रणिता रेडकर तुमचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.